शिवम चंद्रशेखर पेडणेकर हे आमचो तुवें गांवचो सुपुत्र। आमकां सगळ्यांक अभिमानाची गोष्ट, तुवेंकरांक पेडणेकरांक सगळ्यांक हो भुरगो आमचो कॅराटीक हरियाणा सिलेक्ट जाल्लो गोंया राज्या तर्फे आनी ताणें आमकां अभिमाना सारकी गोष्ट म्हणजे ताणें गोल्ड मेडल हाडिल्लें आसा आनी ताचें ल्हानशें कौतुक करपा खातीर आमी हो कार्यक्रम प्रभुदेसाय फावंडेशना तर्फे दवरला। सत्कार आनी बाकी खूब जाता जिखले उपरांत, पूण अशा भुरग्यांक ल्हानपणाचेर प्रोत्साहन दिवपाक कोण फुडें सरना। आज प्रभुदेसाय फावंडेशन असले टॅलंटाक आमी फुडें काडपाक वावुरतात। आज ताणें जे गोल्ड मेडल हाडला ते सगळ्यांक अभिमानाची गोष्ट। आमकांय प्राऊड फिलींग जाता की आमचे गांवचो सुपुत्र खंय तरी वयर सरला, गोंयभर नांव केलें आनी आज इंडियेन ताणें गोल्ड मेडल हाडला। मी थंय जी कराटे हें आसा आनी ताचें भवितव्य उज्वल जावचें म्हणून प्रभुदेसाय फावंडेशना तर्फे ताका ल्हानशी भेट दिल्ली आसा। ताचें फुडलें भवितव्य उज्वल जावचें अशें देवा कडेन मागणी करता आनी दोगांय पेरंटांचें अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी डेडिकेशन हार्डवर्क सगळें करून तांचे कडसून हें जें यश प्राप्त केलां तांचे दोगांचें अभिनंदन आनी भुरग्यांचें चडांत चड कौतुक।